नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालय फाल्यां मुंबय जावपी वेव्स 2025 वर्साच्या प्रसार माध्यम आनी मनरिजवण क्षेत्रावेली सांख्यिकी पुस्तिका 2024-25 प्रकाशीत करतले. प्रसार माध्यम आनी मनरिजवण क्षेत्राविशीं वेळार विश्वासात दवरपासारको प्रामाणीक आनी व्यापक डेटा जाय अशी सरकाराच्या प्रतिपादनाची ही पुस्तिका एक भाग आसा. प्रसार माध्यमां आनी मनरिजवण हो सेवा क्षेत्राचो एक म्हत्वाचो घटक आसून देशाच्या अर्थवेवस्थेक वाडीचें योगदान दिवपाची व्हड तांक आसा अशें मंत्रालयान सांगलां. वेव्स कार्यावळीविशीं नामनेचे अभिनेता शाहरुख खान हांणी आपले विचार उक्तायले. This initiative has come from the Honorable Prime Minister himself and he took the initiative. Otherwise, film industry वाले तो यही रोते रहते हैं कि हम तो industry status कब दोगे, industry status कब दोगे. And in times when I think filmmaking has become more difficult, it has become more and more arduous to be able to get audiences to come into theatres in large numbers because there are so many other platforms. So I think we should think of filmmaking as for all platforms. केंद्रीय संस्कृती आनी पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी आज नवी दिल्लीत भारत मंडपमांत भारतात घातांकीय वाडीची भूमी ह्या विशयावेल्या 14व्या उक्त्या चर्चासत्राचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना शेखावत हांणी अधोरेखीत केलें की गेल्या दशकांत देशान जवळजवळ प्रत्येक क्षेत्रांत व्हड प्रमाणात विकास अणभवला. मंत्र्यांनी हाचेर भर दिलो की भारताकडेन योग्य क्षमता, आवश्यक मुळाव्यो सुविधा आनी एक मजबूत बाजारपेठ आसा, जाका लागून तो अभूतपूर्व शक्यतांची भूंय म्हणून स्थान मेळयता. तांणी अशें नमूद केलें की 2047 मेरेन विकसीत भारताच्या दृश्टिकोनात योगदान दिवपा खातीर प्रत्येक क्षेत्र आनी भागधारकांची एक वेगळी जबाबदारी आनी भुमिका आसा. केंद्रीय अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू आयज व्हिएतनामाक पावले. ते भगवान बुद्धांच्या पवित्र अवशेशा सयत भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करतले. सोशल मिडिया पोस्टात रिजिजू हांणी म्हळां की व्हिएतनाम सरकारान शिष्टमंडळाचें हार्दिक स्वागत केलें, जे सामायिक आध्यात्मीक मुल्यां आनी सभ्यतेच्या बंधाचें प्रतीक आसा. संयुक्त राष्ट्राच्या वेसाक दिसाच्या सुवाळ्या खातीर पवित्र अवशेश आयज सावन ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखे मेरेन व्हिएतनामांत आसतले. भुवनेश्वरांतल्या KIIT विद्यापीठांतल्या एका नेपाळी विद्यार्थ्याच्या दुख्खद मरणाबद्दल परराष्ट्र मंत्रालयान दुख्ख व्यक्त केलां. शोकाकुल कुटुंबाकडेन शोक व्यक्त करतना मंत्रालयान म्हळां की ह्या दुख्खद घटनेची म्हायती मेळिल्ल्या पासून ते ओडिशा राज्य सरकाराकडेन सतत संपर्कांत आसात. परराष्ट्र मंत्रालयान म्हळां की ओडिशा राज्य सरकारान मरण आयिल्ल्याच्या कुटुंबाक पुराय तेंको दिला आनी ओडिशा पुलिसांकडल्यान सध्या सखोल चवकशी सुरू आसा. भारत सरकार सगळ्या आंतरराष्ट्रीय विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षिततेक, संरक्षणाक आनी कल्याणाक गांभीर्यान घेता. मंत्रालयान म्हळां की ह्या प्रकरणात रियल टायम संवाद आनी समन्वय सुनिश्चित करपाक ते नेपाळी अधिकारी, ओडिशा राज्य सरकार तशेंच KIIT वेवस्थापनाकडेन सतत संपर्कांत आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विजयवाडा पावल्यात. राज्याची राजधानी अमरावतीच्या बांदकामाच्या परत सुरवाती खातीर बुन्याद घालपाक आनी 58,000 कोटी रुपयांच्या हेर रस्ते आनी रेल्वे प्रकल्पाचें उक्तावण करपाक प्रधानमंत्री अमरावतीत विलागापुळीत वतले. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विंझिजम आंतरराष्ट्रीय खोल उदकाचें बहुउद्देशीय बंदर राष्ट्राक समर्पीत केलें, जे देशांतलें पयलें अर्द स्वयंचलीत बंदर आसा. कार्यावळीत उलयतना प्रधानमंत्र्यान म्हळें की भारताच्या दर्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासात हें म्हत्वाचें पावल आसा. तांणी म्हळें की विंझिजम बंदर हें नवीन काळांतल्या विकासाचें एक उत्तम मॉडेल आसा आनी देश आनी केरळ ते व्हड अर्थीक फायदो दितले. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन अस्तंत हिमालयाच्या वाठारांत आनी वायव्य भारतांतल्या लागसरच्या मळावेल्या चडशा सुवातींनी गडगड वीज आनी वादळी वारे हाचे वांगडा हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास दिला. आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीट, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेशांतल्या एकसुऱ्या सुवातींचेर पावस पडपाची शक्यताय आसा, जाल्यार फाल्यां मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेशांतूय अशीच हवामानाची परिस्थिती येवपाक शकता. फुडल्या 4 दिसांत ईशान्य आनी उदेंत भारतांत गडगड वीज आनी वादळी वारे हाचे वांगडा हलको पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. जॉर्डनांतल्या अम्मानात जाल्ल्या पयल्या आशियाई अंडर-15 आनी अंडर-17 बॉक्सिंग चॅम्पियनशिपांत भारतान दमदारी कामगिरी करत एकूण 43 पदकां जिखली. तातूंत 15 भांगरा, 6 रुपया आनी 22 कांश्या पदकांचो आस्पाव आसा. भारतात कझाकस्तानाच्या फाटीं दुसरें स्थान पटकायलां. निमणे दिसा अंडर-17 चलयांनी 4 भांगरा पदकां जिखलीं. खुशीचंदान मंगोलियाच्या अल्तानझूल अल्तांगदास आड 3-8-2 असो संघर्शपूर्ण खेळ केलो, तर अहाना शर्मा आनी जन्नतान 5-0 असो स्पश्ट विजय मेळयलो. अंशिकान जॉर्डनाच्या जना अलावनहे हाचेर पयल्या फेरयेंत विजय मेळोवन निमणें भांगरा पदक पटकायलें. चल्यांच्या अंडर-17 गटांत देवांशान रुपया पदक जिखलें, तर पंगडान 1 रुपया आनी 6 कांश्या पदकां सयत शेवट केलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.